मुंगूल गँग वॉर प्रकरणातलो एक आरोपी अमोघ नायकाक हालींच बेल मेळ्ळे उपरांत कोलवाळे सेंट्रल जेला भायर एक सुवाळो जालो. ह्या सुवाळ्यान जेली भायर जेल वॉर्डन लक्ष्मण पाडलोसकारूय दिश्टी पडिल्ल्यान सध्या जेलींतल्या कारभाराचेर प्रश्नचिन्ह पडटा. रेसर शुभम ह्या इंस्टाग्रामाचेर घातिल्ल्या व्हिडिओन अमोघ भायर येतकीर ताका बियरीन न्हाणयलो आनी ताचे उपरांत जेल वॉर्डन लक्ष्मण पार्डोसकारूय ताचे बरोबर छाती फुडें काडून फोटो आनी व्हिडिओ काडटना दिश्टी पडटा. आतां जांकां अमोघ नायक कोण हें खबर ना तांचे खातीर मुंगला जाल्ल्या हल्ल्यान ताका फातोड्डे पुलिसांनी अटक केल्ली. हालींच ताका न्यायालयान कंडिशनल बेल दिला आनी ताचे उपरांत कितें जालें तें ह्या व्हिडिओन दिसता. फोग सेलिब्रेशन आनी पुराय वातावरण अशें की कोण युद्ध जिखून आयला. तोंडार एक सुद्दां पश्चातापाचें चिन्ह दिसना. भायर कितें चल्लां तें दिसलें, पूण ह्या व्हिडिओ उपरांत कोलवाळे जेली भितर कितें चल्लां हाचेर प्रश्नचिन्ह पडला. सध्या इंस्टाग्रामा वेल्यान हो व्हिडिओ गायब आसा, पुणून ह्या प्रकरणाची सखोल चवकशी जावची अशें सगळ्यांक दिसता. तुम्ही पळयतात GNH.